मय भागातले शेतकरी तशेंच मुळाक खाजन शेतकरी कमिटी जी आसा ती हांगासर आहा आनी गोंयगणे फार्मर्सचे पदाधिकारी शेतकरी जे आसा ते हांगासर. ही जी आमी समोर शेती पळयता ही शेती साधारण 171 अधिक फार्मर्स जे आसा ते ह्या पूर्ण शेतीचेर निर्भर आहा. आमचे पंचायत जी जाली त्याच्या फाटल्यान पासून ती हांगासर पाटो हळडणवाडी पासून हे सगळे आणि त्याशिवाय 114 शेतकरी जे आहा ते मुळाक खाजनाचे शेतकरी आहेत. मायनिंगांचो जो परिणाम जालो त्या परिणामान ह्या शेतीचेर मोठ्या प्रमाणात नुकसानी जाल्ली आसा. आमी पळयता फाटल्यान आतां ह्यो आकूर बिकूर अशी झाडां ही सगळी जायत येयल्ली आसा. हांगासरले जे पाण्याचे स्त्रोत आहा ते सगळे नश्ट जाल्ले आसा आनी सगळे पुरवळ परून भरल्या. आमी सरकाराक निवेदनां दिल्लीं पूण तेजेर अजून तेजी कारवाई जायना. फाटल्या 2024 31 डिसेंबराक आमी मामलेदारा कडेन निवेदन दिलें. तेजी कांयच कारवाई जाली ना. मागीर मुख्यमंत्र्यांक आमी भेट घेतली आणि मुख्यमंत्र्यांक भेट घेतल्यानंतर तेंच्यांनी ताबडतोब 24/4/2025 हांगासर इन्स्पेक्शनाक लेटर काडली. त्या प्रमाणे इन्स्पेक्शन जालें. ह्या इन्स्पेक्शनाक चौगुले कंपनीचे पदाधिकारी मागीर साळगांवकार हे साळगांवकार न्हू आमचे सेजाचे पदाधिकारी आमचे मायन डिपार्टमेंट आणि गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्या सगळ्यांकूय लेटरां केल्ली. त्याच बरोबर पयलींची जी डेपो कंपनी आसा तांकांय आपयल्ले पूण त्या डेपे कंपनी हांगासर कोण तेंचो पदाधिकारी येवंक ना. हे इन्स्पेक्शन जाल्यानंतर तेंच्यांनी पळयलें की हांगासर खरोखरच हे शेतां जी आहा ती पडींग पडात येयल्ली आसा. तुमी पळयता फाटल्यान सगळो आकूर जाल्लो आसा आनी सकयल जी पडण म्हणटा आमी पळय सावनार ती सगळी पूर्णपणे भरलेली आसा. आणि ते भरल्या कारणान हे उदीक बरोबर निचरो जायना आनी सबंद 24/12 म्हयने जे आसा ते हे शेत जे आहा ते भिजून उरता. भिजून उरल्या कारणान आतां जे आमकां ज्या टायमार ते सुके जाय म्हणजे शेतान मशीन चलपाक जाय जे पॉवर टिलर आहा ते चलपाक जाय जाल्यार ती ह्या शेतान चलना. म्हणून सरकाराक आमी कळयल्लें की ह्या एक तर तुमी मायनिंगामुळे हे नुकसान जाल्लें आसा. कंपनी म्हणटा हे लीज आतां हे पयलींचे जे कितें नुकसाणी जाल्या ते आमकां लागना. आता तुम्ही कोण तरी सरकारान जबाबदारी घेवंक जाय किंवा नवे जे मायन लीज घेतलेले आहा तेंच्यांनी तरी जबाबदारी घेवंक जाय. म्हणजे त्या अनुषंगान आमी तांकां पत्र व्यवहार केलो पूण तेजेर आयज पर्यंत खंयचीच कारवाई जी आसा इन्स्पेक्शन सोडून ती आयज पर्यंत जाल्ली ना. म्हणून आमी तुमकां जागोवपाक ह्या सगळ्यांक जागोवपाक गेल्या सरकाराकूय निवेदन करपाक गेल्या की आमी ह्या येता ते 1 म्हयनो वाट पळयतले ना जाल्यार आमकां डायरेक्ट मायनीचेर वचोन थंयसर काम आडोवचें पडटलें. मागीर तुम्ही शेतकऱ्यांक दोष दिवं नाका कित्याक आमी शांततायेन सगळे मार्ग अवलंबून पळयले. कायद्याच्या दृश्टीन जी निवेदनां दिवंक जाय ती सगळी दिली पूण कोण आयकपाक तयार ना तेची दखल घेवपाक तयार ना. आमी म्हटलां की जर तुमकां जो पर्यंत एक दुसरो पर्याय तांकां दिला की जो पर्यंत तुमचे ते डिसिल्टिंग जायना किंवा शेतां पूर्व पदाचेर येयना तो पर्यंत आमकां नुकसान भरपाई दिवपाची दोनूय पिकाची. तेजोय काय पाठपुरावो तेंचे करिना जाल्यार मागीर आमी कितें करपाचें? आमी मायन आडोवपाची काय कितें करपाचें हेचेय जाप आमकां सरकारान दिवची की नाल्यार आमी ठरयल्लें आसा येता ते 1 तारखेक आपल्या आतां फेब्रुवारी म्हयन्यान डायरेक्ट वचून आमी मायनीचेर थंय आडवे रावतले. सरकारान मागीर आमकां भितर उडोवचे ते जाय ती कारवाई तेंच्यांनी करची. दुसरो विशय जो आसा तो मिनरल फंड जो आसा हो मिनरल फंड खंयच्या कामाक पयलो प्राधान्य तेंच्या गॅजेटा प्रमाणे शेताचे रिस्टोरेशन आसा तेका लागून ही गॅजेटां सांगता सरकारी गॅजेटां आमच्या कडेन उपलब्ध आसा. ह्या गॅजेटाचेर तेंच्यांनी आपलोच सरकारूय आमचेच सरकार आसा सरकारानूच आपूण आदेश काडला की हे गॅजेटा प्रमाणे रिस्टोरेशन जे आहा तेका प्राधान्य म्हणून. दुसरे PMKKY जी योजना आहा पंतप्रधान खाण कल्याण निधीची त्या निधीनूय हे दिल्लें आसा डायरेक्ट निर्देश दिल्ले आसा की खाण प्रभावित क्षेत्राचो जो आसा तो पयल्यान पयली तेंच्यांनी निवड करपाक जाय. आयज आमी जर हेची DMFची जर वेबसायट ओपन करून पळयली जाल्यार खंयचे प्रपोजल जे ज्या मायनिंग क्षेत्रांतले ना तांकां प्रपोजल थंयसर ऑलरेडी थंय पावल्ले आहा. ऑलरेडी कामूय तेंची केल्ली आसा आणि शेतांचे रिस्टोरेशन केन्ना करतले? हायकोर्टाक गेल्यानंतर हायकोर्टान निर्देश दिलो आणि हे सगळ्या शेतांचे क्लिअरन्स करचे म्हणून. जवळजवळ 10 कोटीचो बजेट तेंच्यांनी एस्टिमेट केलो WRD खात्यान त्या अजूनही तेजेर कांयच हे ना. ह्या गोष्टीक आतां 4-5 वर्सां जाली. हे कितें चल्लां सरकाराचें?
शेतकऱ्यांक प्रमोट करता काय शेतकऱ्यांक दामपाचे काम करता. मायनिंगाक जाय जाल्यार पुलीस हाडून सगळे वाहतूक चालू करता तुम्ही रोखडे दिसान दीस, आणि शेतकऱ्यांची पाड पडल्या तेका कोण कितें करतलो? ते कोणी करप? सरकारान करप काय आनी कोणी करप? हो विषय आहा तो आम्ही मुद्दाम तुमच्या पत्रकाराच्या माध्यमांसून सरकाराच्या निदर्शनाक हाडून दिता. सरकारान हेची दखल घेवची आणि ताबडतोब ह्या वर्साच्या भितर पावस सुरू जावच्या पयलीं ही सगळी कामां क्लियर करची, इतलीच आमची मागणी आहा. 1 तारखेच्यान त्याच्या पयलीं सगळे मिटींग घेया तुम्ही, शेतकऱ्यांक बरोबर घेया, सगळे तेजे सर्वेक्षण करा, आणि ना जाल्यार आमकां 1 तारखेक आमचे मायनिंग बंद जे आसा तो पुकारचो पडटलो. सगळ्या शेतकऱ्यांक घेवन आमकां थंय रस्त्यार येवचे पडटले. शेती आमची चोगल्याचे मायनींग हे जाल्ली आहा, डॅमेज जाल्ले आसा. पयलीं गेल्या वर्सा 8 वर्सां जालीं ती माती येवन सगळें पुरून गेल्लें आसलें, आनी शेतां आमची पयलीं बरे भशेन पिकतालीं. पूण आतां ती माती गेल्ल्याक ती शेतां आमची पिकोवंक येना. जेन्ना आमकां 1 पोत्यान आमचें भात पिकतालें ते आतां 3 पोती सारें मारलें तरी आमचें तें भात पिकावळ जायना. आनी आतां जाला अशी भानगड की ती माती गेल्या कारणान शेतांनी आतां आमचे पावर टेलर घालतलो जाल्यार पावर टेलर वचना. बरें दुसरी मशिनां हाडलीं, एग्रीकल्चर मशिनां हाडलीं तीय चलनात. आमच्या जाणट्यांनी हांगा पयलीं शेळ म्हणून घाली. पयलीं 2 पिकां काडटाले. ती 2 पिकाचे पयशे आमकां एका पिकाचेच पयशे उगलो आमचो दिवपाक पळयना. आमी कशे तरी खटपट करून हेवटेन तेवटेन लेटरां करून कितें करून एका पिकाचे पयशे आमकां ते दितात, आनी दुसऱ्या पिकाचे लुकसाण आमकां दिना. कितें ती जाली. वयल्यान आमकां आतां उदकाची हें आसली, समस्या आसली. ती म्हणून आतां गव्हर्मेंटान एक आमचे तळे बांदून एक ते आमकां समस्या मातशी हें केल्लें आसा. तरी आसतना जे पळय खंय बांद घालूंक जाय आनी कितें तें ना, उदीक बेश्टें वाया वयता. हेवटेन सकयल पळोवचे जाल्यार सगळे आख्खे हें जाल्ले आसात, आकूर जाल्लो आसा. आकराक लागून हें उदीक हें जायना, उदीक सकयल वताना पोंय सगळी फुल्लली आसा, आनी ती पोंयचे हें करतलो जाल्यार तेका कितकेशेच हें आसा काम आसा. जेन्ना पोंय हें घालतले उसापतले आनी जेन्ना हे खाली घालतले तेन्ना तांगेली ही शेतां सगळीं सुकून पडटलीं. ना जाल्यार आमचे ही शेतां आतां पडींग आहा. जवळ जवळ म्हाका दिसता 200 शेतकार आतां भात लायनासतना हें करतात. फक्त वयर एक आमची 4 शेतां आहा तीच आमी लायता. ती बीन खटपट करून हेवटेन तेवटेन करून केली सुद्दां जर नाल्यार तेका सारें हें तें करता, मेहनत करता म्हणटा तेका कितके हें येता. तरी आसतना आमच्या जाणट्यांनी ती करून ठेयल्ली म्हणून आमी आतां ती तरी आसतना हें करता, लायता. कितें गव्हर्मेंटान हेजेर कितें तरी हें करून लक्ष घालून मायनींग आनी आमच्या हेका हें करून कशें तरी आमकां कितें तरी तेजेर तुडको काडून तें शेतां ओंपपाची अशी परिस्थिती हें हाडची, आनी आमकां सगळ्या शेतकऱ्यांक बरे भशेन हें पीक मेळटा तशें करून दिवचें. शेतकऱ्यांची जी समस्या आसा त्याच भशेन सगळे मुळा खाजून आसा थंय ह्या शेतकऱ्यांक शेतां आसात आनी थंय पोंयचो प्रॉब्लेम जाला. आमच्या सकाराम पेडणेकरान सगळी बाजू मांडलेली आसा. पोंय खातीर कितली शेतां पिड्ड्यार जाल्ली. आनी फाटल्या दिसांनी आमकां एकदां आफोन येयले चोगुले कंपनीन खंयचे वयर आनी कितें पर्सेंटेज कमी करता हें करता म्हणून आमी मागीर आफोन येयले आनी फुडलें कांयच ना. मागीर एकदां आफोन व्हरोंक जाय म्हणून येयले आनी फुडलें कांयच ना. आनी सरकारान फुडें सरून ह्या कंपनीक शेतकऱ्यांक कसो फायदो जातलो, कितें तांकां बाबा चड ना जाल्यार थोडे तरी कितें तरी दिवन मोकळें करूंक जाय, तें करचें सरकारान फुडें सरून. सरकार व्हडल्या भायल्या लोकांक हांगासर कितें तेंचे मातशें कितें पिड्ड्यार जालें जाल्यार तांकां रोखडे पयशे सरकार दिता, आनी आमच्या गोंयकारांचो असो समस्या निवारण करतलो जाल्यार ताका टायम लागता. गोंयकारांक दुर्लक्ष करता सरकार, अशें आमकां सगळ्यांक दिसून येता.